नमस्कार, हांव शुभलक्ष्मी उलयतां आनी आयज न्ही हांव तुमकां आमचो गोंयचो धवे चण्याचो बी वाटाण्या रोस करून दाखयता. हे चणे हांवें धुवन घेतल्या, राती ते फुगत घातलेले आनी सकाळीं हे पळय आतां धुल्या ते आनी दवरल्या. आनी ते न्ही पयलीं उकडपाक जाय, कुकरान उकडा नाजाल्यार बेश्टे अशे तोपान उकडा. हां, ते उकडपा खातीर न्ही हे पळय तातूंत मीठ घालपाक जाय, टमॅटो घालपाक जाय, करवील घालपाक जाय, कडीपत्ता हेका म्हणटा, आनी दोन मिरच्यो आसाय पळय, आनी कांदो, आनी उदक घालूंक जाय भितर, आनी ते उकडूंक जाय. तेन्ना आमी हे आतां चणे न्ही हे पळय कुकरान घालुया. भितर हिरव्यो मिरच्यो घालुया, तोरणोच कांदो घालुया, थोडोच एकूच घालता तो. करवील घालपाचो, टमाटो घालपाचो, मीठ घालपाचें, थोडेंच घालपाचें चण्या पुरते, आनी भितर हे पळय उदक घालपाचें, चड उदक घालपाचें ना. हे पळय उदक घातलें पळया पयलें, हे पळय उदक. हां, आनी आतां हे आमी बंद करून हेका बऱ्यो 3 नाजाल्यार 4 शिट्यो दिवंक जाय. चणे उकडटा पळय तेचेर आसता, चणे बरे उकडूंक जाय. आनी हातूंत न्ही तुमी गाजर घाला, बटाट घाला, कितें अशें घातल्यारूय बीन जाता. हांवें आयज बटाट हातूंत घालूंक ना, हांव मातसो बटाट कमीच खाता म्हणून बटाट घालूंक ना. बट तुमी हितून बटाट घाला मातशी टेस्ट आनीक वाडटा, पूण हातूनय म्हणून टेस्ट बरीच येता. तेन्ना आतां हेका आमी शिट्यो काडुया. हे पळयात, आतां आमी चणे उकडून काडले न्ही. आतां न्ही ते रोस करपा खातीर हे भाजून काडपाक जाय. ताका लागून ही सोय लागता, आलें, लसूण, लसूण मातशी चड घेया, आनी हो कांदो, हे दोन आसा, आनी भितर उकडपाक आमी एक घातलेलो धाकटोसो. हां, आनी हें तेल हातून भाजपाचें पळय इतलें. आनी मागीर न्ही भितर हे पळय हळद, गरम मसाला, लाल तिखट, मीठ, साखर आनी हें सॉल घालपाचें. आनी सोला चड घालप ना, आमी टमॅटो घातला भितर म्हणून एक दोन बेश्टे उडोवपाचे. आनी मागीर ही वयर आमी कोथंबीर घालपाची आनी फोण्ण दिवपाची, हो पळय कडीपत्ता, म्हणजे करवील, आनी ही पळय सासवां, आनी हिंग. हिंग हांवें काडूंक ना, हो पळय काडला, पण तो हांगा आसा पळय. म्हाज्या कडेन खड्याचो हिंग आसा, हो पळय हेजो इल्लोसो कुडको घालतालें. आनी हे हिंगाक न्ही पिठ्याच्या हिंगा परस बरो वास येता, हो पळय हिंग. आतां हे पळय पॅन आमचें बरें तापलां, हे पयलें पॅन तापलां, तितून न्ही हे पळय तेल घातलें, तेल घातलें हे पळय. आनी पळय मातशी ती भाजुनी मागीर आमी भितर कांदो घालुया. हो कांदो बरो जालो, आतां तातूंत न्ही हे पळय सोय घालपाची. आनी भाजपाचे. सोय न्ही जायत आयली न्ही, आतां तातूंत न्ही हे पळय आलें घालपाचे. आनी आलें न्हू रोसाक लेटूच घालपाचे भाजताना, कित्याक जाणा त्या आल्याक लागून न्ही मागीर वास बरो घमघमता रसाक, वेगळोच. मुद्दाम तुमी अशें करून पळया. आनीक न्ही हांव तुमकां एक ट्रीक दिता. कितें आसता, आमी गरम मसालो न्ही पयलीं केल्लो आसता ताका लागून न्ही तेचो वास मातसो वता. ताका लागून आमी कितें करूंक जाय, आमी आतां रोस करता पळय तेन्ना आमी न्हय भितर 2 मिरी, इल्लीशी 1/4 म्हणजे पाव चमचो बडीशेप, आनी लवंगां 2-3, आनी येदोसो तिखेचो कुडको घालपाचो भितर. वाडटना तोरणोच भाजप ना,
आतां हें आमी मिक्सरार घालतली पळय तेन्ना तें भितर घालपाचें आनी वांटपाचें. हांव तुमकां दाखयतां. ताका लागून न्हू इतलो मागीर वास सारको मसालेचो बरो येता जाणा, आनी चवीक बऱ्या पैकी बरें लागता. मुद्दाम तुमी तशें करून पळया, हांव तुमकां दाखयतां. आतां न्ही सोय पळय काय बरी भाजली, पळयली असो कलर येवपाक जाय तिका, आनी जळोवपाकूय जायना. आनी आतां न्ही तातूंत तुमी ही पळय हळद घाला. हां, हांवें हळद मसालो करतना घालूंक ना म्हणून आतां घालता. थोडी जाणां गरम मसालो करतना हळद घालता, तेंच्यांनी हळद घालप ना. हे पळय तांबडो मसालो घालता एक चमचो, आनी गरम मसालो घालता. गरम मसालो घालता. हातूंत मिरची आसा लाल मोट ती तांबडी मिरची म्हणटा पळय ती आसा पळय पळय पुरो असो आपल्या आवडी प्रमाणे. आनी हातूंत न्ही आतां वाडटना न्ही हे पळय ही बडेशेप इल्लीशी एक तिखीची कुडको, चार लवंगां, चार मिरयां, हे तीन सुद्दां घातल्यार जाता अशें. आनी हो न्ही इल्लोसो जायफळाचो कुडको पळय इल्लोसो. आनी हे पळय हे चक्री फूल एकूच पाकळी. समजा तुमच्या कडेन हे कांय ना, बडेशेप ना, हे ना, जर हे तिनूच न घातल्या पुरो, तातूंतय वास बरो येता. आतां हे पळय हे हांव हातूंत घालतां आनी आतां हे वाडटा. हे पळय आतां आमचो पॅन तापला न्ही, आतां तातूंत न्ही आमी तेल घालुया. तेल घातलें न्ही की भितर ही पळय सासवां आचार घालुया, हिंगाचो कुडको घालुया, कडीपत्ता आणि इल्लीशी तातूंत न्ही कोथंबीर घालुया, इल्लेशे लाल तिखट घालुया म्हणजे रोसार मागीर कलर बीन बरो येता. आणि आतां तातूंत हे पळय वाटलेले वाटण घालुया. आणि ही फोडणां न्ही रोस केल्या उपरांत सुद्दां वयर दिल्यार जाता, अशी केल्यार जाता. आनी तातूंत न्ही पळय चणे घालुया उकडले ते. आनी आतां बरोबर सारके करुया आनी ते आमी तेका मागीर सोल आनी मीठ घातले की जाले रेडी. हे पळयात आतां हाका हांवें वयर खतखतो आयलो न्ही, आनी एक 5 मिनटां तो खतखतो तेका जालो. आतां टायम 5 मिनटां जाली तेका आतां तापलो तो, तेन्ना आतां भितर न्ही मीठ घालपाचे. हे पळय चवी प्रमाणे आ पयलीं आमी चण्यांक घातलां, आनी ना एक पिंच तशीच भितर साखर घालपाची, सोल घालपाचे, आनी वयर इल्लीशी कोथंबीर घालपाची. आनी आतां हें जालें आनी एक 5 मिनटान रेडी टू सर्व. हे पळयात आतां हांवें तुमकां हे पळय बावलान घालून सर्व करून दाखयला. असो हो न्ही चण्याचो रोस बरो लागता. पावा बरोबर खाया, चपाती बरोबर खाया, शिता बरोबर खाया, आनी मुद्दाम करूनच पळया ताच्या पयली करा आनी खाया. आनी ताका लागून म्हाका न्ही तुमी लायक करा, सबस्क्रायब करा, बेल वाजोवंक विसरूं नाका, कॉमेंट्स करा. आनी ही रेसिपी तुमी म्हाजी पळयल्या बद्दल तुमकां म्हाजे कडल्यान खरेंच सांगता मना पासून देव बरें करूं.